आयज ह्या गांवांत साल्वादोर दे मुंदो सगळीं सालय म्हूण वळखता. म्हणटच ह्या गांवांत आमच्या पात्रांची सालादोर सायबाची परब आनी आयज हो दोबाजो आमी समरपताना पवीस सभा जेजूच्या रुपांतराची परब करता. हे दोनूय परबो आमकां आदार दितात. ओदीक साल्वादोर सायबान जें जिवीत आमकां दिलां तेंच हे जिवीत आमी फुडें व्हरून आमी एके भाशेन बरी जावं, नवी जावं, रुपांतरलोली जावं. म्हणटच ही परबेक आयज आमच्या दोबाशार सिंधुदुर्ग हांगासरलो बिशप येवचो आसा. बिशप आग्नेल पिनेरो खेरीत भाशेन तो म्हजो शेजारी आनी आयज आमच्या गांवांत येता आमकां खुशालकाय. आनी आयज आमची पोरजां हे आमच्या बिस्पाक आतां आमी येवकार दितल्या आनी आमची भुरगीं नाच करून ताका भितर मंदिरांत काडटल्या आनी आयचो मागीर आमी कोणोस कातरूंक वेतल्या आनी दोबाज्याचे मीस 10 वरांचेर जातले. म्हणटच हे सगलो समरोप आमकां एके भाशेन खुशालकायेचो, देवाच्या देण्याचो आनी बेसांवाचो जावं म्हूण आनी सगल्यांक साल्वादोर सायबाची खुशाल बरी परब हांव आवडयता.
ताका गेले नाका माझी 모션이 사하려 너가 대가자나 모데 거렌 상타 두야우 아사 모자나바 액타이 사하려 너가 대가자나 모데 거렌 상타 아사 आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी पर तुमची सव्य आसूं मोगाड बाबा भयणानो आज सगळीं आमी कुशालकायेन देवाक 3 वासूंक एकठांय जाल्या जेजू ह्या आमच्या सोबीत देण्या खातीर देवान आपणाच्या पुताक ह्या संवसारांत धाडलो स्वर्गा संवसाराचो राय जेजू आमचो आज जेन्ना ही परब आमी समोर रमता आसतना साल्वादोर साहेबाची परब समोर रमता आसतना आज खेरीत भाशेन आमी सगळीं हांगासर एकठांय जाल्या ह्या नव्या कोणसांचेर ह्या नव्या शेताचेर देवाचो आशिर्वाद मागून देवान मनशाक आपणाच्या सारक्याचो आनी आपणाच्या रुपाचो रचलो आनी मनशाचें जिवीत ह्या संवसारांत ताचें उदार पसंत करचे खातीर देवान खेरीत भाशेन मनशाक ही सोबीत सुंदर सृश्टी फावो केली मनशान हे सृश्टीचेर वावर करचो आपणाचो गाम वारोवचो आनी हे तरेन ह्या सृश्टींतल्यान जें उत्पन्न जाता ताचे उद्देशी आपणाचें तशेंच दुसऱ्याचें उदार पसंत करचें ही देवाची येवजण मनीस शेत हो बी रोंपता पूण ह्या बियाक कितलें फळ मेळटलें त्या मनशाच्या हातांत ना तें देवान आसा खेरीत भाशेन हें देवाचें उदारपण देवाचें बरेंपण आमी सगळीं मानून घेतात आनी खेरीत भाशेन मनशाच्या वावराचेर हे सृश्टीचेर शेता भाटांचेर आनी भाशेन आशिर्वाद मागुया तरेकवार भासांनी आमच्या वावराचेर देवान आशिर्वाद घालूंक आनी तो सुफळ एक पावूंक हे वेळार मागून घेवया देवाचें उतर आमच्या पावलाक पुजलो हे वेळार देव आपणाच्या उतरांतल्यान आमकां खेरीत संदेश दिता तो ह्या वेळार आमी चितान आयकुया 2 दुतांच्या इतिहासा वेले वाचप स्वर्ग आनी संवसार आनी सोमदीर आनी तांचे भितर आसा तितलेंय रोचलां त्या जिव्या देवाशी परतून येयात आदल्या पिणकांनी आपआपली वाट दवरूंक सगळ्या विदेशांक ताणें निर्मिलें तरी आसतना बऱ्यो बऱ्यो वस्तू करून आपणाकूच गोवाय दिनासतना तो रावूंक ना स्वर्गार जावन तो पावस धाडटा पण करता आनी जेवण दिवन तुमकां खुशाल करता सर्वेस्पराचें उतर देवाचे बरोबर देव आपणाच्या उदारपणान जमीतली फळां दिवन आमचें जिवीत कुशाल करता आमकां राखता सांबाळटा होच देव आमकां सदांच आपणाच्या कुरपेन सांबाळून आमच्या शेतां भाटांचेर आशिर्वाद घालून आनी आमचो आतांचो वावर सुफोड करूंक हे वेळार आमची अस्कोताय ओळखून घेवन देवाच्या कुरपेचेर आनी बोडाचेर पातयेवन आमची मागणी देवा मुखार आमी दवरुया
तलो आमच्या वावराच्या फळांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल सर्वेस्परा. सगळीं म्हणुया. आमच्या वावराच्या फळांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल सर्वेस्परा. देवा, तुजे पुज्व जतनायेन तुवें भुयेंतली पोसण आमकां दिलाय. आमचो घाम व्हारोवन आमी भुयेंतली एकठायलीं हीं फळां आमची कुडीच्या पोसणाक आनी मोनाच्या विकासाक उपकारो. जबाब. आमच्या वावराच्या फळांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल सर्वेस्परा. तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उद्देशी तुवें आमकां निवणपणाच्या फळांनी बोल्ली. आमी ताचे सवे एकवटून जिविताची संपूर्णाय देशी आनी सुभाम फळां दिशी कोर. जबाब. आमच्या वावराच्या फळांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल सर्वेस्परा. आमच्या वावराची फळां तुवें दिनवासनेच्या बलिदानान भावार्थाचो घोट समरुंबूंक खुणा करून घेतलाय. तर तुज्या पुताच्या जेवणार संस्कारून पवित्र करचे खातीर आमी हाडटाव त्यो वस्तू तुजे पवित्र सोबेचो जीव सांबाळूंक फळादीक जायश्यो कर. जबाब. आमच्या वावराच्या फळांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल सर्वेस्परा. सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तुज्या सोमेस्त भुरग्यांनी भेदभाव नासतना निती प्रमाणे वांटून घेवंक तूं निर्मिताय. सर्व दुबळीं आनी गोजेवण भावा भयणां शांतीन आनी संवस्थायेन जिवन सगळ्या काळजान तुजी मोहिमा गावूंक आनी निरंतरीन तुका वाखाणूंक पावो. जबाब. आमच्या वावराच्या फळांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल सर्वेस्परा. प्रार्थुया. सर्वेस्परा देवा, सर्व वस्तूंच्या रोचणारा मोडबांतलो पावस आनी दो धाडून आनी दाना फळांचे सुबापी तूं आमकां ह्या वर्साच्या पिकावळी खातीर आमी तुका आर घालिता. तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिल्ल्या ह्या बऱ्या देणेनी तुज्या भावार्थ्याचे ओत्रेक तुवें सुफोड केल्याय. देखून तुजें बरेपण आनी काकलूट आमी निरंतरी वाखाणू आनी अशें ह्या काळाच्या देण्या वरवीं सासनीक देणी सोदून काडूंक ह्या संवसारांतल्या देण्यांचो आमी उपयोग करूं. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. सर्वेस्पर तुमची सोवी आसूं आम्हा सगळ्यांचेर आनी ह्या शेताचेर सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आपलो सुभाम आशिर्वाद घालूं. Inting round doon.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ